सालोदोतून पंच मेंबरान प्रेस ब्रिफींग दिले की त्यांची ग्रामसभा कॅन्सल जाल्या. त्या ग्रामसभा तुम्ही येवपाचे प्रेजेंटेशन दिवपाक देवदर्शन पॉयंटचेर. साल्वादोर दिमून पंचायत 9 मेंबराची 9 मेंबरान 5 आणि 4 ते 5 जाण जे रुलिंगान आसा ते स्वताक बीजेपी म्हणटा खरें, पूण एखादी बीजेपी आसा काय ना हो प्रश्न काड. त्या टायमार आमी जेन्ना डेव्हलपमेंट जेन्ना परवरी करता टुरिजम मिनिस्टराच्या नात्यान फाल्यां पेना दी फ्रांक आनी सुकूर आमी केले आनी साल्वादोर दिमूनचे फाल्यां लोक म्हणटले आमकां कांयच केलें ना काय म्हणून. पूण तांच्या खातीर तांकां कितें बेस्ट जावचें, तांची राहणी कशी बरी जावची, लोकांक कशें बरें हें मेळचें जागो, ताच्या खातीर आमी एक टुरिजम डिपार्टमेंट तर्फे स्वदेश दर्शन स्किमीच्या अंडर फंड्स घेवन आमी प्रपोजल एक तयार केलो. त्या प्रपोजलाचेर राजकारण खूब जालें आनी राजकारण अजून चालू आसा. ज्या लोकांनी केन्ना स्वता राजकारण फक्त करून लायफान राजकारण केलें, स्वताचो बॅकग्रावंड ना पूण स्वता डेव्हलपमेंटूय करप ना आनी लोकांक दिशाभूल करप हें दीस रात ह्या लोकांचें काम. आतां जेन्ना ग्रामसभा भितर डिस्कशन जालें आनी तांणी डिपार्टमेंटाक बरयलें की आमकां प्रेजेंटेशन दिवचें, डिपार्टमेंटान सांगलें आमी प्रेजेंटेशन दिवपाक तुमी तारीख दिया. पंचायतीन तारीख दिली, हांणी ओके केली, म्हाका एक कॉपी आयिल्ली. हांवें सांगलें हांव साल्वादोर दिमूनचो रहवासी आनी आमदाराच्या नात्यान हांवूय येवन आनी मंत्र्याच्या नात्यान येवन हांवूय म्हजे विचार थंय सांगतलो म्हणून. कित्याक लोकांक इतलो दिशाभूल करून दवरल्या थंय. हांणी ह्या 5 काय 2 ते मेंबर रुलींग आसा तांणी कितले प्रोजेक्ट पास केले आनी कॉन्क्रिटायझेशन केले हे उलोवच्या पेक्षा जे प्रोजेक्ट फुडें आयलोच ना ते कॉन्क्रिटायझेशन म्हणून सांगपाचो तांणी प्रयत्न केलो. पूण आमी म्हणलें डिपार्टमेंटाक दाखय आनी एक सुद्दां गजाल जी आमच्या लोकांक नाका ती आमी डिपार्टमेंटान करप ना. पूण जाय कितें हें समजून घेवपाक ग्रामसभा म्हणजे कितें, लोकांचो आवाज. लोकांच्या आवाजान लोकांक कितें जाय हें करपाक आमी कितें करपाक सोदताय दाखोवप आनी तांणी हय ना कितें करपाक जाय, चेंजीस करपाक जाय हें आमी काम करपाक. आतां म्हाका कळून आयलें ह्या विकान की तांणी मागयलें आनी मागीर आनी एक लेटर आयलें की ती पंचायत ग्रामसभा कॅन्सल. रिजन कोणाक कांय खबर ना, नेक्स्ट डेट सांगतले. म्हाका दिसता पूर्ण राजकारण ते हाजेर. पूण म्हजे साल्वादोर दिमूनच्या लोकांक एकूच मागता की असल्या लोकां कडल्यान मातशे शितूर रावात हू आर ओन्ली ट्रायंग टू डिवायड ऑर मिसलीड द पीपल एंड पब्लीक एट लार्ज. जेन्ना डिपार्टमेंट प्रेजेंटेशन दिवंक सोदता ग्रामसभाक अशें कितें जालें पंचायत की ग्रामसभा पोस्टपोन करपाक, कितें वॉट वॉज रिजन आनी रिजन जाय ताणें सांगपाक जाय आशिल्लें. आज आमच्या मेंबरांक जेन्ना कळ्ळें, आमचे मेंबरूय विचारपाक गेले बाबा ग्रामसभा तुमी समज कॅन्सल केली आमकां सुद्दां कळना म्हणून कितें काय म्हणून हें. म्हाका दिसता हें कितें चल्लां. आय थिंक दीस पंचायत बॉडी ऑफ 5 इज कंट्रोल्ड बाय समबडी हू हॅज अ रेप्युटेशन विच वॉज नोन टू एवरीबडी इन द पास्ट. सो आय डोंट वॉन्ट टू गेट इन टू दॅट, बट आय एम व्हेरी क्लियर की आजूय आमी तांकां परत बरोवंक लायला डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजमान की तुमी कितें आसा जाल्यार क्लियर करून ग्रामसभा एक मागयात. आनी ते समज ग्रामसभा मागयनात जाल्यार सगळ्या लोकांक कळटलें कोणाच्या मनान चोर आसा तो आनी कोण राजकारण करून सोदता तो आनी कोण कोणाक दिशाभूल करून सोदता. जेन्ना कितें बरें जावंक सोदता गांवचें तें कशें पाड घालप ह्या लोकां कडल्यान शिकपाक जाय. ताच्या खातीर आमचे लोक एकदां मिसलीड जाता म्हणून क्लॅरिटी दवरपाक केल्ली. आमचे म्हाका दिसता मेंबरूय गेल्ले आज आनी तांकां समज कितें कितें हेल्प जाय ह्या पंचायतीक बॉडी कोणाचीय जावं पूण शेवटी साल्वादोर दिमूनान सगळ्या लोकांक बेनिफीट जावप हें चिंतून आमी गेल्ले. आनी ताच्या खातीर ते उलोवच्या पेक्षा डिपार्टमेंटाक तांणी टायम दिवचो, डिपार्टमेंट दाखयतले, तांकां कितें जाय ते इनपूट तांणी शेअर करचे, तांकां जाय गांवाच्या लोक जे सांगतले ताज्याच प्रमाणे डेव्हलपमेंट करून दिवपाचें आमी जेन्ना उतर दिलां त्याच प्रमाणे जातलें. सो जेन्ना ग्रामसभा कित्याक जावना हें ज्या त्या मेंबरांक तुमी विचारचें पडटलें, जे म्हाका दिसता आज मेळूना तुमकां अशें म्हाका तरी कळ्ळें की जेन्ना आमचे पंच मेंबर गेल्ले ते कोण नाशिल्लीं म्हणून. सो सरपंचाक आनी तांकां विचारात सेक्रेटरीक की तांणी ग्रामसभा कित्याक डेट चेंज केली जेन्ना स्पेशल ग्रामसभा आशिल्ली. अशी न्ही की ग्रामसभा आशिल्ली आनी ह्याच पुरती ग्रामसभा आशिल्ली, ह्याच पुरती घेवपाचे डिटेल्स घेवपाचे सोंपोवपाचें जाय. पूण ना जाल्यार राजकारण जाल्यार राजकारणीक हँडल करचें पडटलें, लोकांक दिशाभूल करचें न्हय. म्हणून हो एक आसा ज्या तरेन ज्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत पावन हो प्रोजेक्ट सांगपाक जाय ते विचारान टुरिजम डिपार्टमेंट काम करतलें.